Hi friends, I am Antush Praganza. Oh video is a tribute to Father Bismarck आणि फाल्यां जावन आसा 6 तारीख नोव्हेंबराची आणि फादर बिस्मार्काक 10 वर्सां बसता फाल्यां तेजी 10th डेथ एनिवर्सरी देखून ते मीस आसतलें सांत इस्तेबाम इगोर्जेन सकाळच्या 8 वरांचेर एक रिक्वेस्ट करता तुमी कोणूय पावता जाल्यार येवचें एक रिस्पेक्ट दिवपाक आमचो फादर बिस्मार्काक जस्ट ए रिक्वेस्ट सकाळच्या 8 वरांचेर सांत इस्तेबाम इगोर्जेन फाल्यां 6th ऑफ नोव्हेंबर पावता जाल्यार येवचें आनी हो व्हिडिओ करपाक कारण फादर बिस्मार्काक रिस्पेक्ट एंड ट्रिब्यूट टू फादर बिस्मार्क होच व्हिडिओ फूल व्हिडिओ हांवें केल्लो ऑलमोस्ट इयर बॅक ऑन यूट्यूब पूण तो हांव सगळो दाखयना तेजो एक पार्ट वेर ओन्ली फादर बिस्मार्काचोच पार्ट तुमकां दाखयता देखून काबार जावसर तुमी पळोवचें थँक्यू प्लीज वॉच द व्हिडिओ टील एंड बाला तू सामके वाटेन चल शेतान भात जाला पोल फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांगार मारून पालकू दय आनी मागीर तू पायण्यान दोल बरें हा बरें हा ओ बाला तू सामके वाटेन चल शेतान भात जाला पोल फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांगार मारून पालकू दय आनी मागीर तू पायण्यान दोल आयकलें मारे आयकलें तुमी आता हे कांतार कोणे म्हटलं ते हांव तुमकां मागीर सांगता आतां सांगना कित्याक तुमी थोडे जाणा आसतले रे कांतार कोणे म्हटलो आनी कोण मनीस पळयतो पण आतां सांगपाचें ना लास्ट तुमकां गमतलें कोण पळयतो अशेंच एक दीस कितें जालें हांव थंय बसलोलो आहलो बांकार गार्डनान आहलो असो हांव चिंतालो नेचर म्हाका इमेजीन येयली हांव ड्रिमर बॉय न्हू ड्रिमींग करतालो सडनली म्हाज्या फुडल्यान एक मनीस येयलो रे आनी म्हाका तो हांसलो आनी म्हाज्या फुडल्यान येवन सायडीक येवन बसलो म्हाका म्हणलो बाबा तूं कितें कोत्ताय रोजार कोत्ताय हांवें म्हणलें वय तुका कितें मेवलां म्हारोजार करून हांवें म्हणलें तें हांव सदांच पळयता म्हणलें ती नुस्तेकारां ती अशें सांगताली बरें म्हणलो तूंय माग म्हणलो मिलाग्रीचो फुरीस पूण तूं जाणाय काय म्हणलो तो कसो जाला कोणें केला हांवें ताका विचारलें तुजें नांव कितें तेणे म्हाका पळय नांव सांगलें तें आयकून तुमी सरप्रायज जातले पूण हांव तुमकां सांगना आतां लास्ट गमतलें तो म्हाका म्हणलो आपूण पाद्री हांवें ताका विचारलें तूं पाद्री जाल्यार तूं लोक कांय घालूंक ना तरू तूं बेश्ट पॅन्ट घातला आनी हाफ स्लिवाचें हें घातलां रे टी शर्ट अशें ब्लू लायनीचें आनीक सादो मनीस कसो आमले तूं लोक नासतना कसलो पाद्री म्हाका फुरीस दाखोवंक लागलो पळय फुरीस क्रॉस आसा पळय म्हणून लागलो आपूण पाद्री मागीर हांवें म्हणलें तुजें नांव कितें तेणें म्हाका नांव सांगलें आतां तुमकां दाखयता तें वाजोवन दाखयता तुमकां गमतलें कांतार वाजयता तेजें कोण पळयता तुमकां गमतलें सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला पोल फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांगार घेवन पाडकुतय मागीर तूं पायण्यान दोल बरें सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला पोल फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांगार घेवन पाडकुतय मागीर तूं पायण्यान सारके वाटेन चल शेतान भात पिकला पोल फुडल्या मिरगाक शेत रोय हांगार घेवन पालकुदय मागीर तूं पायण्यान Okay friends, thank you for watching. Take care and God bless you.